हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशें हाय तुमी? सगळीं बरें हाय न्हू? बरें भशेन रावय. आयज आमी तुमकां लिंब्या पिकल रेसिपी दाखयता. लिंबू आहाय 1 किलो. आतां कातून मीठ लावन दाखयता. लिंब कातोता हे भाशेन कातून घे. तूं कितू वोत जाय ते भाशेन कातू रे. 4 वोत जाल्यार 4 वोत कोराय. स जाल्यार क्रॉसींग जाल्यार क्रॉसींग कोराय. बारीक हांव बारीक कोत्ता. हे भाशेन कातरपाचे सारके. हांवें बारीक कातरला आनी हे भाशेन मीठ घालपाचें. मीठ तळपुसां पळ्या कांय जायना, मागीर वयल्यान मीठ घाताय तेका आनी हे भाशेन दवर हे भाशेन. आतां लिंबी कातून मीठ बोन जालें. सारको लिंबू एशको मीठ बोला आनी मांडलें सारकें. आतां तेगेर पेज दवरता. पयलें एक प्लास्टीक दामला हे भाशेन आनी तेचेर एक थाली दामपा जाय. सारकें तें बसत तसो थाली दामपा जाय हे भाशेन सारकें चिडोत तेशको. आनी मागीर तेगेर एशकोन्न एक पेज दवरपा जाय. हे फातर आहाय मिस्कुटा बी दवरताय तेशकोन्न तोरां पेज दवरताय तेशकोन्न हितू पोतयेन आहाय आनी ते एक कडेन बांदले बारीक आहाय आनी एशकोन्न पेज दवरपा जाय. आनी मागीर कपडो गायल्यार जाता धांपूं हे भाशेन. आनी मागीर तुमकां 2 दिसान तें हांव पोत्तोलें आनी उपरांत तुमकां 3 दिसान मागीर तें पिकल करून दाखयतलें मसालो. ओके. लिंबू मीठ घालून दवरल्यार 3 दीस जाले आनी आयज तें आमी पिकल रेडी कोत्ताय. आतां हो लिंबू हांव कातून घेता. आमकां जाय ते भाशेन आमी कातून घेताय. तुमकां जाय जाल्यार हे आखे दवरून जाताय. आमी कातून घेताय बारीक करून. हे भाशेन बारीक कातून घेवपा जाय. कित्याक कातलो आहाय तेच हांव कातून घेता आनी मागीर गुंटयो बी काडटा आनी तुमकां मेळटा. ओके. हे भाशेन कातून घे. आतां लिंबू आमी हे भाशेन कातून घेयले, बारीक कूट केले आनी गुंटयो बी काडले कांय नाय पळय. आतां तेका हो तो मसालो मिरची पावडर घेयला 4 स्पून, कालापुरा टीस्पून 1 आनी मिरयां टीस्पून मिरयां पावडर आनी थोडी विनाग घेयल्या. जाय जाल्यार हाफ एशी उजार कोत्तोले आनी एक व्हडलो बाउल साकर घेयल्या आनी हे लिंबू मिठा गायलो तें उदक जाय तितलें उजार कोत्तोलें. आतां मिरयां पावडर मारता. कालापुरा पावडर मारता. कालापुरा आनी मिरची पावडर मारता. आतां मिक्स कोत्ता. हांव मिक्स कोन्न मातशें 5-10 मिनटां दवरपा जाय. मागीर मेळटा तुमकां. आतां स्टार्ट कोत्ता पिकल करपाक. पयलें तें मिठा उदक घेता घालता. मागीर साकर घालता. पयलें बरें मेल्ट करून घेवपा जाय.
आता साखर मेल्ट जाली. आता लिंबू घालता. लिंब्या कुडक्या घालता. आणि हे भाशेन चाळलाय. मातसो गॅस आता फास्ट केल्यार जाता. मागीर दाट जावन येता तेन्ना स्लो कराय गॅस. आणि शिजत आसतना चॅक कराय. मीठ बी जाय जाल्यार, साखर जाय जाल्यार, मिरची पावडर जाय जाल्यार घालपाक. आनी पोळ्यान मातशें शिजल म्हणटरी चॅक करूंक जाय. आनी विनाक घालपाक जाय जाल्यार घालपाची विनाक. थोडो मिरची पावडर घायला, हाफ टीस्पून अशें व्हडलें टीस्पून इतलोय. आनी 2-3 स्पून साखर घालता. ओळ माता मागीर करमल म्हणटरी सारकें जाता तें. आनी थोडी विनाक घालता. तुमच्यान टेस्ट चोवन करपा जाता. टेस्ट जालें तें चोवन पोतून चोवन करपा जाता. 20 मिनटां शिजोवपाचें. चड न्हू, 15 मिनटां पासून शिजयल्यार जाता. टेस्ट मातशें चोयता. आतां बरो आहा टेस्ट. टू गूड जाला. तुमी बी ट्राय करात हे भाशेन. आनी 5 मिनटान हांव बंद मारतलें. आतां पिकल रेडी जालें. आतां गॅस बंद मारता. आनी 2 दीस नाल्यार 3 दीस बरें न्हिवपा दवराय भायर. आनी मागीर बॉटलान घालें. ओके. आतां पिकल भरपा रेडी जालें. 2 दीस पासून न्हिवोन दवरला. आतां बॉटलान भरता. ही पिकला रेसिपी तुमकां लायक जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, कमेंट कराय, फॉलो कराय. तुमी म्हजे व्हिडिओ चोयताय न्हू म्हाका बरें दिसता. हेच भाशेन म्हाका आदार कराय, फॉलो कराय. थँक्यू. सदांच मोग आसूं.